Police arrested 2 persons in connection with the assault on Honda Panchayat member. Mani Kandar from Tamil Nadu and Rahul Kumar from Bihar were arrested in the assault case on Thursday. Honda Sarpanch said that the reason for the attack was not known. The Panchayat will be forced to take action against the migrant workers working in the industrial estate, Sarpanch Shivdas Madkar said. आज आमच्या होंडा गावात एक नाका असलेलो प्रकार घडला तो म्हणजे आमच्या लोकप्रतिनिधीक एक परप्रांती इंडस्ट्रीचो कामगार तेणी 2 जाणांनी मेळून तेजेर अटॅक केल्लो आसा आनी ताका खूब मारलेलो आसा. मारपाचें कारण कितें हें अजून कळना आमकां आनी तेंच्यांनी कित्याक मारलो आनी असो अटॅक करपाचो कितें संबंद हें कांयच कळना अजून. आता तांकां पुलिसांनी कस्टडीन घेतलेले आसा, तांचेर केस रजिस्टर जाल्ली आसा, पण हेचो मुख्य हेतू कितें तो मारपाक कारण कितें हें कांय कळोंक ना. आनी जर हे अशेच जर प्रकार घडत रावत हे इंडस्ट्री ज्यो आसा तितूर हे मायग्रंट वर्कर जे आसा तेंचे कडसून जर अशेंच जर घडत रावप जाल्यार हें एक प्रकारचें विचित्र अशें म्हाका दिसता आनी हेका लागून खंय तरी आमकां मागीर तेजेर एक्शन घेवची पडटली आनी त्या प्रमाणे आमी आमची स्ट्रेट कारवाई करतले तेंची. एक पंचायत म्हणून तुमची एक्शन कितें आसतली? चालू आसा. आता एक पंचायत म्हणून तुमचे हेजेर कितें प्लॅन ऑफ एक्शन आसतलें? आमचो पयलीं पासून एक म्हणणें आसा की ह्यो ज्यो इंडस्ट्रीज आसा आमच्या होंडा वाठारांत जी IDC आसा ज्यो इंडस्ट्रीज आसा त्या इंडस्ट्रीनी आमचे लोकल कामगार आसचे आनी लोकलांक थंय संदी दिवची जेणे करून अशे परप्रांतीय भितर आसचे ना आनी असले वाद विवाद जावचे ना. ताका लागून म्हाजें म्हणणें आसा की जाता तितले बेगीन आमच्या लोकांक थंय संदी दिवची आनी परप्रांतीय आसा तांकां खाली करपाचें. आमी अशें आयकलां की कांय वर्सां पयलीं असोच इन्सिडंट घडलेलो तेन्ना एक व्हडली गजाल घडलेली, सो तसोच इन्सिडंट जाला काय कितें ह्या फावटी? पळोवंक गेल्यार सादारण तसोच विशय आसा हो. आज जो जेका तेंच्यांनी मारला तो एक लोकप्रतिनिधी आसा, तो पंच आसा, तो सामान्य मनीस ना आनी एका पंचाचेर जर आज असो अटॅक जाता जाल्यार साद्या लोकांचें कितें? हेका लागून आजून आमचें कितें ठरोंक ना फुडली कारवाई, पण कितें तरी हेचेर आमी शिस्त हाडटले आनी आमचो एक्शन कितें आसा तो आमी फुडें घेतले.